येस. श्री देव बोडगेश्वराक नमन करून प्रवासाची सुरवात करता. तुमकां खबरच आसतली आज दर वेळा आमचे ट्रक ओन आमी पेडणे बार्देस ट्रक ओनर असोसिएशन मेंबर्स सगळे आमचे जायते दीस जाले लीव एंड लायसन आधार कार्डाचेर गाडयो जे भायल्यान लोक येवन हांगासर रावता रुमाक आनी जो आमचो बिजनस काबीज केला तेचेर आमी जायत्या टायमार सीएमांक मेळ्ळे. त्या टायमार फाटले अधिवेशन चालू असले तेव्हा प्रत्येक दिसा आमी हांगा असेंब्लीन वचोन प्रत्येक आमदाराक मंत्र्याक आमी आमचे मेमोरंडम दिल्ले आनी सगळ्यां कडेन आमचे जो विशय आसा तो तेंचे कडेन क्लियरली मांडलो. तसोच सीएमांकूय सांगलेले. तशेंच तेच्या भितर आमकां आयज पर्यंत जो सपोर्ट जो आसा जो आमचे मांद्रेचे आमदार जितभाई आरोलकर हे सदांच आमच्या फाटल्यान सदांच उबे आसा, हेच्या फुडें आसतले. तशेंच तेंच्यांनी तो विशय जो आमचो विशय आसा तो विधानसभेन मांडलेलो. तशेंच तेंच्या बरोबर विरेश बोरकर आसले तेंच्यांनी हो विशय फुडें व्हेल्लो मांडलेलो असेंब्लीन आनी आज तेचो रिजल्ट आमकां मेळ्ळो आसा जायत्या दिसांनी. कारण हे करपा खातीर आमकां खुबशे टायम गेलो. ह्या देव बोडगेश्वराच्या स्थळान 15 ऑक्टोबरान त्याच्या नंतर आमी हांगा मिटींग घेतलेली. जायते स्टेक होल्डर सगळे जे आयज मोटरसायकल आसात, मोटरसायकल आसा, रिक्षा आसा, रेंट कॅब, रेंट बायक, टॅक्सी आसा, प्रायवेट बसीस आसा, टुरिस्ट बसीस आसा, ट्रक्स आसा, क्रेन्स आसा, क्रेन आसा, परत टँकर आसा, एस्कावेटर असोसिएशन आसा, टोईंग व्हॅन असोसिएशन हे सगळे मेळून आमी हांगासर एक व्हडली मिटींग घेतलेली. आनी बाबा हो जेन्ना हे लीव एंड लायसन सरकारान दिवचे ठरयल्लेले तेन्ना आमी हांगा एक मिटींग घेवन ठरयल्ली की आज जर हे लीव एंड लायसनाचेर जर अशेच गाडयो रजिस्टर जावपाक लागले जाल्यार खंय तरी आमचो धंदो पिड्यार जातलो. आमकां धंदो करपाक मेळचो ना. आमच्या फाटल्याच्या पिळगेक सुद्दां हो धंदो आमचो उरचो ना. तो धंदो जर आमच्या खातीर आमच्या कडेन रावपाक जावो, जो आमचो बिजनस आसा तो आमच्या कडेन रावपाक जावो जाल्यार आमी खंय तरी ठोस पावल फुडें उचलून आमकां फुडें वचचें पडटलें, नाजाल्यार रस्त्यार देंवचें पडटलें. पण ती वेळ ह्या देव बोडगेश्वराच्या स्थळान उबे रावन सांगता ती वेळ आमचेर येवंक ना. कारण हालीं पयर आमकां एक पयले जे आमकां नोटिफिकेशन येयले ते म्हणजे पयले लीव एंड लायसन कॅन्सल जालें आनी काल 9 फेब्रुवारीक जी ऑर्डर येयल्या ते लीव एंड लायसन आनी आधार कार्डाचेरय गाडयो रजिस्टर करचे न्हू अशें ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाच्यान ऑर्डर पास केल्या. सो हांव सगळ्यान पयलीं धन्यवाद म्हणटा आमचे मांद्रेचे आमदार जितभाई आरोलकर जेंच्यांनी आमकां जो इतको भरघोस सपोर्ट तेंचो आसता हेच्या फुडें आसतलो. आनी तशेंच विरेश बोरकर आनी जितल्या आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हेंकाय धन्यवाद म्हणटा. सगळ्यांक हांव जे संपूर्ण असोसिएशना तर्फे हांव तेंच्या मना काळजातून धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमी ज्या आमदारांक आनी मंत्र्यांक ही आमचे जे मेमोरंडम दिल्ले तांकांय हांव मना काळजाच्यान धन्यवाद म्हणटा. कारण ह्या सगळ्यांच्या सपोर्टा खातीर तशेंच त्या बाजून सुदीप तामणकर आपल्या परीन कार्य करतले आनी ते सगळ्यांचो एकवट जावन हे आयज आमकां हो जो न्याय मेळ्ळो आसा, जो आमचो हक्क आमकां मेळ्ळो आसा तो लीव एंड लायसन हे कॅन्सल जाले. प्लस आधार कार्डाचेर गाडयो रजिस्टर करपाचे कॅन्सल जाले. आतां आमकां अशें दिसता की आतां फुडची जी वाटचाल आमची आसा जे आमकां आतां फुडें कितें तरी करपाक जाय हें इतलें जावनूच हें स्टॉप जावंक ना. कित्याक आयज भायलो लोक जो येयल्लो आसा दुसऱ्या राज्यांसून, महाराष्ट्रांसून म्हणा कर्नाटका आनी खंयसून तरी जे आयज गोंयान येवन हांगा थोडे दीस रावतात आनी आमचो धंदो करता. आमचें म्हणणें अशें ना की भायल्यान लोक येवन हांगा काम म्हणजे येवचे न्हू आनी काम करचें न्हू. पण जो गोंयकाराचो बिजनस आसा त्या बिजनसान तेंच्यांनी भितर पडचें न्हू. तेंच्यांनी हो बिजनस बंद करचो. गोंयकाराचो बिजनस गोंयकारां कडेन रावपाक जाय. आनी ऑलरेडी आतां जे गाडयो ऑलरेडी रजिस्टर आसा जे लीव एंड लायसनाचेर आसा जावं आधार कार्डाचेर आसा आमची सरकारा कडेन एक विनंती आसा त्या गाडयांचेर सुद्दां जी परमिटां आसा ती परमिटां सुद्दां कॅन्सल जावपाक जाय अशें आमी सरकारा कडेन विनंती करता आनी मागणी करता. देव बरें.